एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो अश्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसा ज्यो आमी बांदोडेचे लोक सुद्दां बरे तरेन वापर करपाक शकता. तातूंतच एक म्हाका झाडां वाडटाच आमी, पूण ताचे वांगडा आनी एक म्हाका सुचोवन अशें दिसता की आमकां देवळान आसात, आमी फोंड्या म्हालान रावता, स्पेशली मडकय जर आमी पळयलें जाल्यार चडशीं देवळां आमच्या मडकयन आसा. मडकय मतदारसंघ जर धरलो, कवळे आसत किंवा बांदोडे आसत किंवा रामनाथी आसत, थंय खुबशीं देवळां आसा आनी देवळांनी तुमी जाणा आमकां फुलां खूब लागता, स्पेशली रोजां आसत कितें आसत जाल्यार खूब लागता. सो त्या लागून सुद्दां आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट थ्रू आमी आमचे सिडलिंग्स म्हणजे बरे क्वॉलिटी बरे जातीची रोजां आतां आमचे नवीनच सेंटर ऑफ एक्सलन्स म्हणून कोडार जाल्लें आसा. कोडार फार्म जे आसा ताजे थंय सेंटर ऑफ एक्सलन्स जाल्लें आसा. थंय आमी जायते तरेची भाजयेची रोपां, फूल झाडाची रोपां अशी आमी तयार करता आनी ती जाता तितले कमी दरान, म्हणजे आतां तुमकां सांगलें त्या प्रमाणे बरे सामके बेस्ट क्वॉलिटीची सीड जे आसा, बरें उत्पन्न दिता अशें रोजाचें झाड, मॅरीगोल्ड आमी जाका म्हणटात, तें ₹2 किमतीन आमी अवेलेबल करून दिता लोकल शेतकऱ्यांक. हांव तुमकां सगळ्यां कडेन मागता, जर कोणाचो अशी इच्छा आसा की रोजाचें पीक आपूण घेवचें, आतां तुमी म्हणटले रोजाचें पीक कितें चड लागता, कांयच लागना. आतां सद्या जर सांगपाचें जाल्यार ज्येष्ठ चालू आसा, ज्येष्ठ म्हयनो चालू आसा, सादारण श्रावणाच्या सुरवातीक जाल्यार आषाढाच्या एंडाक म्हणजे आमची आषाढी एकादश जाली ताचे उपरांत तें झाड लावपाचें आसता. हांव कित्याक सांगता हे पद्दतीन, हांव ऑगस्ट जुलय अशें बी कित्याक म्हणना, कारण आमकां फुलां जी आसता केन्ना जाय आसता, चवथीक जाय आसता, बरोबर न्ही. चवथ केन्ना येता, भाद्रपदान येता. चवथ आसत किंवा दिवाळी आसत, सो हे अशें जे सिजन आसा ह्या सिजनाच्या बरोबर 2 म्हयने पयलीं जर आमी रोजांची लागवड करपाक शकता, चड व्हडलीशी कांय गरज ना. मॅडम हांव सांगपाक सोदता, सादारण येदी सुद्दां सुवात आसत जाल्यार थंय सुद्दां तुमी सादारण 60 सेंटीमीटर बाय 60 सेंटीमीटर किंवा 90 बाय 60 अशें करून ती हे लावपाक शकता. आनी आतां बरे क्वॉलिटीची सिडलिंग जी आसा ती आमचे कडेन अवेलेबल आसा, गोंयांत आसा. हाचे पयलीं खुबश्या वाठारांत, मडकय वाठारांत सुद्दां, मागीर शिरोडेच्या कोडार सायडीन थंय थोडे शेतकार, माशेलान सुद्दां थोडे लायताले, तांकां आमी बेळगांवच्यान हे हाडटाले, सिडलिंग्स हाडटाले आनी दिताले. वेगवेगळे नर्सरीज आसा, कारण गोंयांत आमच्यो नर्सरी इतल्यो हायटेक ना, पूण आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट थ्रू आमी बरी अशी हायटेक नर्सरी आमची हांगा कोडार थंय केल्या आनी थंय रोजांचे सिडलिंग्स, रोजाची रोपीं जी आसा, रोपटीं जी आसा ती तयार करतात. त्याचो लाभ सगळ्यांनी घेवचो. कारण आज एक म्हाका अशें दिसलें की हांगा एक तें सांगचें लोकां मेरेन. हांव सगळ्या पंच मेंबर आनी हांचे कडेन मागता की तुमी सुद्दां लोकांक जे कोण इंटरेस्टेड आसा अशें सांगचें. एक 2 म्हयने पयलीं मॅक्स टू मॅक्स, म्हणजे जर तुमी बिजी उरले जाल्यार एक 2-3 म्हयनेच बिजी उरता. आनी तुमी जाणा रोजाचें झाड सादारणशें जालें म्हणून रोखडी ती पाडूय जायना. झाडार जर आसत जाल्यार सामकी 15-20 दीस सुद्दां तुमकां ती हें करपाक मेळटा. आनी आमी अशा वाठारांत आसा ज्या जाग्यार देवळां आसा, सो ज्या जाग्यार आमी ती देवळांची, कारण तुमी जर पळयलें जाल्यार खुबश्या प्रमाणांत आतां ह्या दिसांनी बेळगांवच्यान जी फुलां येतालीं, भाजी तर कमी जाली, पूण बेळगांवच्यान जी फुलां फोंड्या, तुमी जाणा फोंड्या बस स्टँडार आसात किंवा थंय लायनीन ते घेवन अशें हे घेवन बसताले. आनी आतां जर तुमी पळयत जाल्यार खुबश्या प्रमाणांत ती कमी जाल्या, कारण गोंयांतलीच फुलां इतलीं जाले की लोक गोंयची फुलां प्रिफर करता. सो हांव तुमचे सगळ्यां कडेन मागता आजचो ह्या दिसाचो हें घेवन की तुमी आमचे मडकयचे स्पेशल जे आसा, बांदोडेचे जे लोक आसा आनी फुडार घेवन ह्यो असल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो आसा ताचो हें घेवचो, लाभ घेवचो. तशेंच माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट आसात, तुमचे MLA आसा, मिनिस्टर आसा, ते तुमकां तेका दिवपाक आसात, पंचायत मेंबर आसा, तुमी ह्या सगळ्याचो लाभ घेयात, बरे तरेन फुडें सरात आनी आमच्या ह्या सगळ्या फूल मडकय मतदारसंघाची उदरगत करात. धन्यवाद.